नमस्कार. इन फोकसाच्या आयच्या भागात तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार. इश्टानो, एका वटेन आमच्या गोंयकार भाव आपल्यो जमनी वाचोवपाक रस्त्यार आयिल्ले दिश्टी पडटा, जाल्यार दुसऱ्या वटेन सरकार कितलीशीच एकर जमीन एनडीझेडाच्या नांवान गोंयकारां खातीर प्रोटेक्ट करता अश्यो वेगळ्यो वेगळ्यो घोशणा दिता. कोण खरें, कोण फट, कोण कोणाच्या दोळ्यांक उदक लायता, ह्या सगळ्या प्रश्नांच्यो आयज एका तरेन जापो सोदपाचो आमचो यत्न आसा. आनी हो यत्न करपाक आमच्या बरोबर आमचे दोन मानेस्त आसात. आमच्या बरोबर आसात रामराव वाघ सर. रामराव वाघ सर शिक्षक, पॉलिटिशियन आनी जे लोकांची पल्स वळखून लोकां बरोबर रावन वावर करता अशें व्यक्तिमत्व. आनी कॅलिफोर्नियाच्यान आमकां जॉयन जातात आमचे यंग एक्टिविस्ट ताहीर नोरोन्हा. ताहीर, तुकाय बी येवकार. So, Tahir, let me start with you because we are hearing a lot of buzz about, so much of land being saved for the future of Goa. What exactly is this NDZ? आणि आम्ही जेन्ना बाकीचे रिजनल प्लॅन किंवा हे सगळे आयकतात तेन्ना there are notifications being, drafted. There are laws which tell us what is regional plan. बट NDZ कितें हें आमकां डायरेक्टली न्यूजान आयकुपाक मेळ्ळें. सो वॉट एक्झॅक्टली इज दीस NDZ? आनी जशे तरेन सरकार सांगता की ह्या NDZच्या अंतर्गत आमी गोंयची जमीन वाटायतले. इज दॅट ट्रू? So, if you actually look and see, under the Town and Country Planning Act, rules made and regulations made further to Town and Country Planning Act आणि in the Regional Plan Gazette, जायते land use classifications exist, including settlement, commercial, industrial, orchard, paddy field. There is a classification called no development zone, but that is defined as the area between 0 to 200 meters of the CRZ. Which is why, if you actually read the recommendation column in the recent gazettes of the government, they're not recommending to no development zone. The recommendation is to a new terminology called non-developable area. Now, until now, there is no terminology in Act, rules, regulations so defined as non-developable area. If a term is not defined, the government can, via gazette, define it at any point of time. But until the time that they define this non-developable area to be an area where no construction at all can come, it is completely ambiguous what is the end result. And I want to say, if you actually go through and look at what are the lands that they are putting into this non-developable area category, it is mostly all khazan, paddy field, private forest, or land that is otherwise already protected. Till today, the biggest parcel that has come under non-developable area is Wagheri Hill, which is protected under the Forest Conservation Act, a central government law. Right. आणि मागीर in South Goa, Venzi and Cruz's constituency, जायते शेत जमीन म्हणून खजन आणि paddy fields, which are already under the regional plan and the Goa Land Development Building Construction Regulations made pursuant to Town and Country Planning Act. In these areas, already no development can happen. So, what is the point of taking land from no development and putting it into something that we are hopeful, when the gazette comes and defines it, will also be no development? राईट, राईट. रामराव सर, एक्झॅक्टली वॉट म्हणजे ताहीर जे म्हणटा तीच गजाल. आणि तुम्ही सरळ सरळ सांगला की तुमच्या पोस्टानूय घाला की NDZ मॅच चिकनगिरी म्हणून. सो वॉट एक्झॅक्टली इज द बेनिफिट ऑफ स्टार्टिंग अ काइंड ऑफ अ मिशन की कितें तरी एक NDZ म्हणून एक सुरू करून आपूण ही जागा प्रोटेक्ट करता. हे TCP डिपार्टमेंट, TCP मिनिस्टर जे परत परत म्हणटा ते एक्झॅक्टली ताजो मोटीव कितें सो दिसता तुमकां? ही सगळी एक तर सरळ सरळ धुळफेक, आय वॉश म्हणटा पळय तसो. सुरवातीक गोंयचो सत्यानाश आतां करून करून जालो, म्हणजे डिस्ट्रक्शन सगळें जालें. कितलीशीच नोटिफिकेशनां काडली, सगळी डिस्ट्रक्टीव, म्हणजे कन्वर्जन कन्वर्जन कन्वर्जन. आणि आतां जेन्ना तांकां कळून चुकलां की थोडे जे जागे आसात ते तूं कितेंय केल्यार नॉर्मली कन्वर्ट जावचे नात, नॉर्मली सेटलमेंटां जावपाक शकपाना, ते ऑलरेडी आसात. जशें ताहिरूय म्हणटा तशें की दे आर ऑलरेडी नॉन डेव्हलपेबल. ते फक्त आपूण आनी परत कितें तरी तांकां एक शिल्ड दिला, एक कवच दिला की आपणे आनी ते डिक्लेअर केल्या. आणि आय एम अ सेवियर ऑफ गोवन एनवायरमेंट, गोवन लँड हें दाखोवपा खातीर
TCP खात्याचो हो अट्टहास हं. म्हणजे ह्यो गरजे भायर हेणी नोटिफिकेशन ही सगळी काढल्यात. हं. जशे ती खाजन आसात, प्रायव्हेट फॉरेस्ट आसात, मिठागरां आसात. हं. आता परचेज म्हणजे लेटेस्ट नोटिफिकेशन घे जसो ताहीर बाबान म्हटले की चडश्यो बाणावली आनी वेळी कॉन्स्टिट्युएन्सींतले चडशीं गांवां आतां ह्या दोनूय नोटिफिकेशन हांवें पळयल्या. फाटले फावट सांजुजे अरियल आशिल्ले आनी खंय तरी आशिल्ले. आतां हं. आतां म्हाका दिसता आंबेली गांव आसा वेळीचो. हं. आणि सरप्रायझिंगली तातूंत आतां आमच्या सांतांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सींतलोय हं. आमी दोगूय सांतांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सींतले हांव आनी ताहिरूय बी तोवूय म्हजो नेवरेचोच गांव हं. बा. हं. सांतांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सींतले गोवा वेल्ला हं. हाजे पयर नोटिफिकेशन काडलां जे हांवें परत म्हाका दिसता फेसबुकार हांवें हय, तो पोस्ट हय. केल्लो तुमी पळयला. हं. हं. आनी सरळ सरळ म्हणजे TCP खात्याक आज स्वताकूच खबर ना पयलीं म्हटल्यार सांतांद्रेंतलो गोवा वेल्ला हो गांवाक तेणी ब्रॅकेटान सेंट सेंट लॉरेन्स लॉरेन्स. म्हटलां. हं. सेंट लॉरेन्स हे एक्चुअली अक्षी गांवचे बरोबर. थंय चर्चूय हं. आसा आनी हं. अक्षी गांवचें नांव सेंट लॉरेन्स पंचायत हं. हं. आनी सांत आंद्रे हे गांव नांव गोवा वेल्लाचें. हं. हे पयलीं सुरवातीकूच जर ही चूक जाता जाल्यार ते भितरले इतले नंबर तांणी 100-200 सर्वे नंबर सगळे थंय मेन्शन केल्या. हं. आतां म्हाका सांग हे अशे नंबर ऑन पेपर ऑन गॅझेट ऑन पेपर येवन तुका कितें कळटलें की खंयचे हे जागे हे कितें ताजी हेजी जिओग्राफिकली ताजी कशी तेजी हें आसा स्थिती आसा हं. हें कांय कळनासतना फक्त लोकांक दाखोवपाक की आपणे कितले तरी क्रोर्स ऑफ लँड हॅज बीन ब्रॉट अंडर नॉन डेव्हलपमेंट झोन. हं. हं. हो गरजूच ना म्हणजे TCP कायद्याचो म्हाका दिसता सरळ सरळ दुरुपयोग आसा हं. लोकांची दिशाभूल करपाक. हं. जायराती येदे व्हडले येतात पेपरांनी सगळे गॅझेट नोटिफिकेशन येता हे सगळे वेस्ट आसा कित्याक कांयच फायदो ना ताजो. बरोबर. सो कित्याक करता म्हण म्हाका दिसता कसलो तरी एक एवॉर्ड बी घेवपाक लागून मिनिस्टर करता आसतलो की आपण्यान इतलो जागो वाटयलो. हं. हं. तो वाटयल्लोच आसा. तूं हं. आतां म्हणजे म्हाजो तरी असो अर्थ आसा की हे जे ताणें सांगलां की हे जे जागे आसा ते नॉन डेव्हलपेबल हेजोच अर्थ बाकीचे जागे आस कन्वर्टेबल. हं. हं. म्हणजे ही इज ट्रायंग टू गिव्ह अ इनडायरेक्ट वे सेइंग दॅट बाकीचे जागे ओपन आसा तुमी जाय तें करात हं. आणि हळूहळू हेवूय जागे कन्वर्ट जातले हितून कांयच गॅरंटी ना. हं. हं. ताहीर आम्ही हाच्या पयलीं पळयलां की रिजनल प्लॅन म्हणया किंवा CRZ म्हणया दीज आर लाँग एक्सरसायजीस म्हणजे एका दिसान किंवा एका रातयान रिजनल प्लॅन हे जालो ना डिक्लेअर जालो ना. आयज जेन्ना हो NDZ-चो सगळो बोवाळ चल्ला तेन्ना जशें तुवें म्हळें की बाणावलेचे लोक म्हणटा की मिसक्लासिफाय जाला. मोविन गुदिनो सारक्या मिनिस्टरान तर सरळ म्हळां की इट इज अ मिस्टेक आनी ती मिस्टेक रेक्टिफाय जातली म्हणून. सो इफ देर आर मिस्टेक्स इन दीस एंड इफ दीस इज रेक्टिफायेबल जाल्यार फाल्यां जेन्ना कोणी ऑब्जेक्शन्स घालता तेन्ना ती ऑब्जेक्शन्सूय बी सस्टेन जातली. म्हणजे लेट्स कन्सिडर देर इज अ बिल्डर ज्याने सगळे लिगल हे घेऊन थंय कितें तरी कन्स्ट्रक्शन केलां. कॅन द TCP डिपार्टमेंट रिवर्ट इट? कॅन द TCP डिपार्टमेंट टेक इट अवे फ्रॉम हिम? आणि ही जर ऑब्जेक्शन सगळी फाल्यां ओके दीस इज रायट म्हणून जर मिस्टेक्स रेक्टिफाय जातल्यो जाल्यार मागीर हू इज गोइंग टू ब्रिंग इट टू फोर की ह्या 1 कोटींतले एक्चुअली कितले NDZ जाले म्हणटा. So you make two very important points here. First, yes, there are actually mistakes in the regional plan. It happens when you do such a large broad swath. I have come across a few cases, one in Ponda, which is marked as paddy field, but it is surrounded by houses and been surrounded by houses since early 2000s. So there has been some small mistakes, but I would say these mistakes are so negligible. And of course, we need to have some flexible way that if somebody, this is their only piece of land, they need development potential, they should be allowed to open it up. The way, like Professor Wag has said, the way these are happening and the kind of silly mistakes, if you see in the gazettes, they're not even giving this survey number is this much area under this zone. But when you see the other ones, which are turning the eco-sensitive zones or agriculture zones to settlement, over there they have to give the specific breakup. But here in this no development, it is being done at such a fast pace. They are not even matching the village to the survey number. I have to check this, but it's fascinating if this is true what Professor has pulled out over here. And so, like, if there are mistakes and if people file objections, which we have also spotted, like I have filed objections to several steep slopes which are so steep, 30-40% slope, and they have said that this is wrongly marked as slope in regional plan, and we filed objections. My objections have got overruled by town planning board and government, and then they have gone ahead and given the final permission. I have gone to court.
and I'm hopeful that the court will rule in my favor. And I know there are at least 5 other cases with me that are all clubbed together because subject matter is the same. Some people, I know Pilan Citizens Forum, I know Rainbow Warriors are 2 others who are also very similar case where they have filed objections. TCP has taken the final decision and given the fine within the window of file objection. TCP take the final decision and finalizes this as a new settlement area. Yeah. And then the recourse is there to go to court. Unfortunately, citizens cannot be running to court for every small project. There are lakhs of square meters that have been changed to settlement. Forget about these eyewash NDZ to NDZ, as I call them. But to settlement, there are so many and few places where people are actually very actively working to see what is the case and try and stop it. राईट. रामराव सर, एक गजाल जी ताहिरान मळी ताचीच मुखार म्हणटा की हम्म. आता हे सगळे एनडीझेड जाला खरे, बट आय एम शुअर खूब लोक आसतले जांकां खबर सुद्दां ना की तांचो जागो आनी तांची जी लँड आसा ती ह्या एनडीझेडा भितर घाला. हय. सो तांकां रिकोर्स कितें, हाऊ डू दे गो अबाउट? आनी जशें ताहिरान म्हळें की कोर्टान वतकर आमकां खबर आसा कोर्ट आपलो जाणा. दे टेक देअर ओन स्वीट टायम. सो टील देन वॉट डू पीपल डू? सी, ओवरऑल जर तुम्ही पळयत सरकाराचो जो अप्रोच असता रिगार्डिंग प्लॅनिंग, आता थंय डेफिनेट स्टेप्सूय आसा आपले. आता रिजनल प्लॅन जसो ताहिरान म्हटलो, इट वॉज अ प्रोसेस ऑफ प्लॅनिंग. त्या वेळार थोडे मार्क करतात, थोडे ऑब्जेक्शन्स असतात, सजेशन असता, आणि तो अचानक मागीर लोकां फुड्यान येना, एका प्रोसेसान येता. त्या वेळसर लोकांक टायमूय मेळटा. CRZचोय तसोच प्रोसेस आसा. तो प्रोसेस सरकार वयले आनीक लांब वयता. एक्चुअली तो जाता तितको बरे भशेन करपा जाय, पूण अजून पळय आमचो CRZ अजून रेडी ना. CZMP आतांचो फुडलो. आता हे TCP विदाउट एनी प्लॅनिंग, म्हणजे स्वताक कितें तरी दिसता, तांच्या बोर्डाक कोणाक दिसता आमी नकळो, ते काडटा आनी नंबर सगळे काडून अशे घालतात. जी जशें म्हटलें तेजी कांयच टोपोग्राफी आमकां खबर ना, तेजो ओनरशीप कोणाची सारकी खबर ना. म्हणजे लोकांक ते आतां आय वॉज ट्रायींग बेस्ट येस्टरडे, ते पळयलें हांवें राती, पेपरचेर राती हांवें पोस्ट केलो. काल आय वॉज ट्रायींग टू लूक एट द सर्वे नंबर्स. खंयच एक सारकी अशी सिस्टम ना वेर आय कॅन विज्युअलायज हे बाबा अमको सर्वे नंबर 90/1 वो खंय आसा. तो इतके ते टिडियस प्रोसेस आसा. जर सरकारच्या लँड सर्वेचेर वचत जाल्यार यू विल स्पेंड, म्हाका दिसता, 1-2-3 म्हयने फक्त एकाच गांवचे सर्वे नंबर पळोवपाक वयतले. दुसरें आनीक कम्युनिटी बेस्ड थोडी सॉफ्टवेअर आसात. पीपल कॅन ट्राय दॅट. म्हणजे लोकांक जर खरेंच पळोवपाक जाल्यार आमचे.in म्हाका दिसता ताहीर इज ऑल्सो इनवॉल्ड इन दॅट. इट हॅज थंय तांणी सगळे आमचे सर्वे वायज, सगळे प्लॉट वायज इन्फॉर्मेशन आसा. स्टील इन एक्सपेरिमेंटल फेज, पायलट फेज कसो, बट स्टील यू कॅन गेट इट. पूण लोकांक कित्याक हो त्रास? आतां इतकी टेक्नॉलॉजी आसा, तांचे कडेन GIS इन्फॉर्मेशन सिस्टम दे कॅन यूज, की दे कॅन से ओके ऑन दिस ऑर इवन एक्झिस्टिंग से गुगल अर्थ, गुगल मॅप जे कितें आसा ताजेर दे कॅन मार्क अँड शो दीज आर दीज. एका वेबसायटीचेर ते आसुनी, लोकांक पळोवनी जस्ट तो सर्वे नंबर दिल्यार खंय आसा, हें कोणाचें, प्रॉपर्टी रजिस्टर म्हणून तांचें एक आसा, बट दॅट ऑल्सो इज व्हेरी व्हेरी बॅड. म्हणजे ताची वर्किंग सारकी ना. पूण when you are publishing it, now you should be aware of proper media. फक्त पेपरार दिले, नंबर दिले जायना, ताका विज्युअलायझेशनाचे जाय पडटा. पूण आय ओवरऑल क्वेश्चन द एंटायर एक्सरसाइज. हो गरज नासतना तुम्ही एक्सरसाइज करता, लोकांक धांवयतात. त्यापेक्षा ज्यो तुम्ही मिस्टेकी केल्यात, आता जसो रिजनल प्लॅनान मिस्टेकी आसात, नो डावट आसतल्यो, बिकॉज इट्स अ बिग ब्रश. जेन्ना बारीक हें करता तेन्ना तुका कितें तरी खंय तरी मेळटलेच. दोज आर जेन्युइन मिस्टेक्स. पूण आज मिस्टेक रेक्टिफिकेशन नांवान मागीर 39 आयले, ताजे पयलीं बाकीची सेक्शन आयली. दे आर बींग मिसयूज्ड. ती जी मिसयूज जाल्या ताका लागून थोडे कडेन आतां ते ऑन होल्ड दवरल्या. दॅट ऑल्सो प्रोसेस इज एकदम क्वेश्चनेबल आसा, आनी दॅट इज ओपन फॉर कोर्ट वर्डिक्ट. सो ही जी तांणी रॉंग डिसिजन घेतल्या, जशें ताणें म्हटलें थोडे स्लोप्स आमी सुद्दां थोडे कडेन कंप्लेन केल्ले आसात. एक जर स्लोप नीट मेजपाचो, ते वांकडे टेप लावन मेजता आनी म्हणटा तो स्लोप ताज्याकूय चड आसा, कमी आसा. सो असल्यो गोश्टी जेन्ना आसात त्यो म्हाका दिसता TCP वा ताज्या आनी खंय तरी एजन्सीन ह्यो रेक्टिफाय करपाची गरज आसा. हो नाका आशिल्लो एक्सरसाइज म्हाका दिसता तांणी बंद करपा जाय. आनी ज्यो गोश्टी तांणीच स्वता मिस्टेक केल्या त्यो रेक्टिफाय करपाक लोकां कडल्यान सजेशन मागोवं जाय. आनी बेस्ट उपाय म्हटल्यार म्हाका दिसता रिजनल प्लॅन, फुडलो रिजनल प्लॅनाची तांणी प्लॅनिंग करपा जाय आशिल्लें हें सगळें करतना. दीस इज एज गूड एज एक चॅप्टर वायज रिजनल प्लॅन आतां ते
धाडटा आनी तो बी कोणाक विचारनासतना, बरोबर नॉट एन एक्सपर्ट बॉडी. एक्झॅक्टली सो म्हाका दिसता हांगा खंय तरी हो प्रश्न हेजेर मूळ हेतूचेरूच संशय आसा, कित्याक करतात ते. ताहीर आमी जेन्ना हालींच साश्टीन गेली ऑर इवन फॉर दॅट मॅटर ओल्ड गोवा, तेन्ना आमकां खूब जाणांनी सांगलें, स्पेशली एक्टिविस्ट हू आर वर्किंग ऑन ग्राउंड, की ज्यो बॉडीज थंय चॅक करपाक येता, जशें ते रामराव सरान म्हळें की एक टॅक्नॉलॉजीचो वापर करपाक जाता, आनी दुसरें इट सिम्स लायक दे आर नॉट टेकिंग द लोकल बॉडीज इन ते तांकां विश्वासान घेनासतना काम करता, जाका लागून खूब कडेन आमकां पंचायतीच्या मेंबरांनी सांगलें की एक तळें आसा किंवा वॉटर बॉडी आसा ती जेन्ना पावस ना तेन्ना सुकल्या आनी ते म्हणटा हांगा खंय उदक आसा, देर इज नो वॉटर बॉडी हियर. अशे कितलेशेच इन्स्टन्सीस आमकां दिसतात. सो डू यू थिंक की local bodies like say panchayat, jilla panchayats are not being taken into confidence, or are they also hand in glove with these larger departments like TCP? Well, if we look at 39A specifically, it is written in such a way that there is no scope for local government to interfere. And if you see how the regional plan is done, the regional plan has to come to every panchayat, has to be discussed in every Gram Sabha, and the Gram Sabha has to mandatorily give a suggestion or objection. Suggestion can be we have no suggestions. Yeah. But that process is baked into the regional plan. Of course, even in a new regional plan, government has the power to overrule the objections of the Gram Sabhas. But that procedural aspect of consulting the local government is there. Yeah. Under these 39As, there is no scope for local government to come in unless a crematorium, a kabristan, or a playground is to be converted to settlement. Only in these three cases are the inputs of the local government required before the case can be finalized as per how our Vidhan Sabha has passed 39A. Right. This is the problem. So in this particular case of changing to settlement, I will say that our panchayats are innocent. Now, I will add one point that just having a settlement zone does not mean you can get a construction license and put up construction. True. Every TCP permission always has a clause saying panchayat shall check the availability of infrastructure, legal title, any other encumbrances on the land, and only then give a final construction license. It is established, 73rd Amendment, the final permitting authority is the panchayat. So, if any of these new settlements break ground and someone erects a building, then the panchayat is at fault as well. Right. But till the time that you're just getting new settlement zones, we cannot blame the panchayat unless kabristan or playground is affected. राईट. रामराव सर, एक गजाल म्हज्याची परत परत तकलेन घुंवता की लोक आतां 39A अगेन्स्ट रस्त्यार आयले, किंवा हांवें जशें सुरवातेक म्हळें की वेगवेगळ्या कारणांक लागून आज लोक रस्त्यार येता आनी आपल्यो जमनी सांबाळा म्हणटा. इज दीस ऑल्सो अटेम्प्ट टू से की पळय तुमी एका वटेन अपोज करता आनी आपूण जेन्ना ह्या सगळ्या म्हणजे इतल्या कोट्यांनी जमीन साल्वार करपाक सोदता तेन्ना तुमी ताका अपोज करता, अशा तरेची एक परिस्थिती तयार करपाचो हो एक एम आसा काय कितें ह्या सगळ्या एक्सरसायजा फाटल्यान? पळय, आयज आमी जेन्ना हे सगळे उलयतात, कालच कारापूर प्रोटेस्टाक 100 दीस जाले. एक्झॅक्टली. आनी हालींच्या तरी तेंपार अशें क्लेम आसा की हो सगळ्याच्याकूय लॉंगस्ट प्रोटेस्ट अबावट लँड चालू आसा. आनी कारापूरचो हो जो प्रोटेस्ट आसा तो कोणाक लिंक आसा ते आमी सगळे जाणा. अशे तरेन इतको व्हडलो जागो गांवाचो एका बिल्डराक दिवप आनी थंय वेगळेच प्रोजेक्ट हाडून स्थानिकांचेर हो एक अत्याचार करप, हो सरकाराचो डाव आख्या आयज गोंयानूच न्हय तर आज तो जंतर मंतराच्या थंय वचून दिल्ली मुखार, म्हणजे जे चडशे क्लायंट दिल्लीचेच ह्या प्रोजेक्टाक आसतले अशें दिसता, थंय केंद्र सरकाराच्या म्हाका दिसता कानार घालोवपाक हे काल थंय गेल्ले आशिल्ले आमचे हांगसरले प्रोटेस्टर्स. हे जेन्ना चलता त्याच बरोबर तूं बाकी कडेनूय गोंयान सगळे कडेन हो बोवाळ जालो. 39Aच्या विरोधात कितलेशेच हे जाले, कितलेशेच प्रोटेस्ट जाले, वेगवेगळे गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट्साक विरोध जाता, वेगवेगळ्या प्रायवेट व्हडले इन्फ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्टाक विरोध जाता. कित्याक हे लँड डिलिंगा सारकी ना. IIT गोवा सारको प्रोजेक्ट आयज गोंयान जावपाकूच शकना, मूळ कारण हो जाग्याचोच आसा. सो जेन्ना आमी अशें पळयतात
आणि दुसरे वटेन सरकार सांगता आपण हे करता ते करता. म्हणजे एक कोण तरी आपण एक जशें म्हटलें क्रेडीट घेवपाक की आपणें गोंय वाटायलें. तुम्ही गोंयाक विकास करपाक आडयतात सस्टेनेबल आनी आमी हांगसरल्यान एक वटेन तुमचे थोडे जागे आमी वाटयतात. पूण तेजे बदल्याक तुमी कितें तरी हांगा सॅक्रिफायस करपाक जाय. असो कितें तरी एक संदेश एखादे दिवपाकूय म्हाका दिसता हें सरकार सोदता. पूण म्हाका दिसता तेजो कांयच इफेक्ट जावचो ना. आज जर तूं पळयत जाल्यार ही जी डिपार्टमेंट जसं तुम्ही म्हटलें ताहिराक ते विचारलेले अबाउट पंचायत रोल आनी कितें सगळें इनइफेक्टीव करून उडयलां. म्हणजे प्रोसिजर खुबसो आसा पूण ती सुद्दां आसा ती वापरपाक ते दिनात. आतां फाटले आनी तूं जाणा अचानक एक सर्क्युलर धाडलो रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान रिक्वेस्ट केले पंचायत डिपार्टमेंटान सगळ्या पंचायतीक विचारलें की 56 गांवां अर्बनायझेशनाच्या वाटेर आशिल्लीं. हेका कसलो प्रोसेस फॉलो केलो कांयच ना. वयल्यान सरकारान तो सारको सुद्दां करूं ना. म्हाका दिसता तो कॅबिनेटान पास केला तेमूय नकळो. मिनिस्टर सांगता आपणे तालिगांवचे पंचायतीन रिक्वेस्ट केलें की आमी अर्बन एरिया म्हणून डिक्लेअर करता म्हणून तांणी बाकीचे पंचायतीक विचारलें म्हणटा. आतां तालिगांव सुद्दां तो प्रोसेस जालो काय ना तो हांव नकळो कितें जालो तो. पूण अशें जेन्ना जाता आनी मागीर लोक जेन्ना चवताळटा एका दिसान ते फाटीं घेवचे पडले. आतां ह्यो गोश्टी आतां ही जी नोटिफिकेशन आसा ती कितें तरी आयल्या लोकूय जाणा हे कांयच फायद्याचे ना लोक वग्गी आसात. पूण आतां जर चुकून तितून जर लोकांनी स्टडी केली आनी चुकून जर कोणाचे सेटलमेंट एरिया आसा वा कितें आसा कित्याक आय एम शुअर हितून मिस्टेकी आसतल्यो. म्हाका दिसता लोकांनी त्यो मुद्दम पळोवच्यो कित्याक खूब फावटी सरकाराचें अशें आसता की आमी हें केलां आतां फाटल्यान तूं मिस्टेक काड आनी मागीर तूं कोर्टान घाल आनी तूं मागीर थंय नाच अशें जावं जायना. सो म्हाका दिसता लोकांचोय हेजेर वचक आसपा जाय. पूण ओवरऑल ही जी डिपार्टमेंट आसा आतां रेव्हेन्यू म्हण बिकॉज दे आर डिलिंग विथ लँड मागीर TCP आतां तुमी तेजे कर्तुत्व पळयल्यात पंचायत डिपार्टमेंट वीच इज ऑल्सो व्हेरी स्लो. ग्रामसभा सारक्यो जायनात. दे आर नॉट एनफोर्सिंग दोज रुल्स. बाकीची कामां सारकी जायनात. बायोडायवर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटीज सारक्यो चलनात. CRZचे कोणाक पडलेले ना आनी त्यो बॉडीज ह्यो कशें करतले म्हणजे अवेरनेसूच ना. सो म्हाका दिसता हितून सगळे हितूनी लोकांनी आतां परत लोक एनिवे एनवायरमेंटली आमी जागृत आसात पूण ओवरऑल सिस्टम चलना. ती म्हाका दिसता चलोवपाची गरज आसा आनी एजिटेशन मोडा पेक्षा ह्यो ज्यो मेकॅनिझम आसात ते म्हाका दिसता पयलीं आमी स्ट्रेंथन करपा जाय आनी तितूनच मातसो कितें तरी कंट्रोल येतलो. आनी असल्यो ह्यो गोश्टी ज्यो आसात ह्यो ज्यो सरकार करता ऑन द सायडलायन्स त्यो एक तरी इग्नोर करपाच्यो वा वी हॅव टू फायट अँड सेटल ऑल दीज इश्यूज. ते कित्याक करता ते आमी नकळो. Tahir, let me take the final question of today's show. एक आम्ही पहिले की आयज जशें हांवें म्हणिल्लें की डेव्हलपमेंटाच्या अगेन्स्ट गोंयकार ना पूण गोंय गोंयकारां खातीर आनी गोंयच्यो जमनी ज्यो आसा किंवा ज्यो एक सेन्सिटीव ज्यो एरियाज आसा त्यो गोंयान सांबाळून दवरपाक जाय हाका दुसरो पर्याय ना. पूण हे जर आमी करतले जाल्यार वॉट डू यू थिंक इज द वे फॉरवर्ड. म्हणजे एका वटेन सरकार जें म्हणटा की आपूण गोंय सांबाळटा बट दुसऱ्या वटेन आमी पळयता की मागीर 39A जावं कारापूर जावं किंवा ओल्ड गोवा आमचे हेरिटेज एरिया आसा ती जावं थंय जेन्ना गोंयकार मुखार येता झगडपाक तेन्ना सरकार तांच्या बरोबर दिसना किंवा सरकार तांकां म्हणजे तांचें आयकुपाकूय तयार ना. सो एका वटेन गव्हर्मेंट इज ट्रायंग टू प्ले अ डिफरंट गेम ऑल टुगेदर ट्रायंग टू टेल अस दॅट वी आर ट्रायंग टू सेव गोवा इन दीस मॅनर whereas it is not trying to listen to what Goans really want. So what do you think is the way forward? काय हे हो जो स्ट्रगल आसा जसो आमी पयलीं एनिमल आनी मनीस स्ट्रगल म्हणटाले तसो सरकार आनी मनशाचो स्ट्रगल कंटिन्यू उरतलो काय कितें? So fulle fauti when we spoke no Anvisha, same thing we discussed that like what is development and whether putting up all of these luxury homes with private swimming pool construes to development. Will this bring jobs? Will this generate any revenue for the state of Goa? I don't know if you all are aware, we recently reduced the stamp duty for land sales. So the government is actually making less money from all of this, and then they're trying to sell us that allowing the land to be converted and constructed on will be development. No, yeah, we need jobs in Goa. And Makadista, kharets right now, people of Goa are finally seeing the risk that this unplanned, unchecked destruction of our land will do to their identity, to their environment, to their lives, to their lifestyle, to their livelihood. Ani Makadista, I am hopeful that very strongly these politicians who are themselves involved in converting land, in constructing on land, on pushing these 39A, those guys have to be taught a lesson in the upcoming election. Na zalyar na goy khabar, I'm sorry.
थँक्यू सो मच ताईर, थँक्यू सो मच रामराव सर. प्रश्न तोच उरता की सरकार बदलतलें काय कितें, पूण त्या प्रश्नाक सद्या आमचे कडेन जाप ना. आमच्या कडेन सद्या फक्त प्रश्न आसात. सरकार जें म्हणटा की कोट्यांनी जमीन आमी गोंयकारां खातीर सद्या सांबाळटा, इको सेन्सिटीव जमनी सांबाळटा, त्यो खऱ्योच सांबाळपाचो प्रयत्न चल्ला काय फक्त गोंयकारांच्या दोळ्यांक उदक लावपाचो प्रयत्न चल्ला? ह्या सगळ्या प्रश्नांक आमी अश्योच जापो सोदत रावतले. तो म्हणसर तुमी पळयत रावात द वॉयस फॉर गोंय. The Voice for Goy.